आज आम्ही पैंगीण ग्रामपंचायतीच्या आमोणे गावात जो म्हजो स्वताचो गांव आसा त्या गावात आम्ही सगळे श्रमदान कन्सेप्टाचे व्हॉलंटियर्स जमलेले आसा। आज प्रत्यक्षात आम्ही शालिनी देयकर आणि माधुरी देयकर या दोन महिलांची जी घरां आसा ती मोडकळीस आयिल्ली आणि त्यांच्या म्हणजे त्या दोघी जणांनी आमकां श्रमदान कन्सेप्टाच्या सगळ्या म्हजे कडेन सरपंचा कडेन आमचे पंच आसा तेजे कडेन आमचें घर रिपेर करपाक जाय, आमचें घर बांदपाक जाय अशें प्रकारचें निवेदन केल्लें आणि त्या अनुसरून आज आमी सगळे जाण जमून की घराचो प्रारंभ आज आमी करता। म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता की श्रमदान कन्सेप्ट फाटल्या वर्साक आमी सुरू केलो। फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदून पुराय केली। आज प्रत्यक्षात अनेक घरां आमी सुरवात केल्ली आसा आणि ह्या वर्साचो टार्गेट आमी म्हळ्यार ते 100 घरां आमी फुडल्या डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट करपाक जाय असो एक संकल्प आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांक घेतलो आसा। हो संकल्प घेता आसतना म्हाका सांगपाक आनंद जाता की अशा कितल्याशाच शेकड्यांनी स्वयंसेवकांनी समर्पित भावनेंतल्यान जे आसा न्ही आपलें आर्थीक बळ आणि तशें श्रमदान कन्सेप्टांतल्यान ह्या घराचें श्रम करपाच्या संबंदान खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा की आजच्या क्षणाचेर म्हणजे आज प्रत्यक्षात जें घर मोडकळीस आयलें तें घेवपाचें काम चालू आसा। फुडल्या आयताराक जे आसा मोठे प्रमाणान जे आसा स्वयंसेवक करतले आणि प्रत्यक्ष कामाक सुरवात करतले आणि हें काम आमचो प्रयत्न आसा एका म्हयन्या भितर हें काम सोंपचें। आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे ह्या वाड्यावयले ह्या बुथावयले जे व्हॉलंटियर आसा, महिला व्हॉलंटियर आसा, आमचे तरुण व्हॉलंटियर आसा, ह्या सगळ्या व्हॉलंटियरांनी की आमी एक बसून बैठक घेवन जे आसा न्ही चर्चा करून जे आसा न्ही म्हयने भितर ही दोन्ही घरां कंप्लीट करपाचो निर्णय आमी घेतलो आसा। आणि त्यामुळे स्वयंसेवकांचे हांव आभार व्यक्त करता। मोठे प्रमाणात काम करपी स्थानिक पंचायत सरपंच तिणेय भरपूर ते इनिशिएटीव घेतलो आसा आणि त्यामुळे जरूर हो कन्सेप्ट आसा ना श्रमदान कन्सेप्ट आसा की ह्या गोरगरिबांक गांवांतल्या सामान्य मनशांक जे आसा न्ही जाका आर्थीक शेप ना त्या मनशांक आमी घर दिवपाचें प्रयत्न करता। आणि म्हजो संकल्प आसा फुडल्या 5 वर्सां भितर ह्या मतदारसंघात एकही घर जे आसा मोडकळीत असलें आजचे न्ही तें रिपेर आमच्या ह्या सगळ्या श्रमदान कन्सेप्टान जावचें आणि जाका घर ना ताका घर दिवपाचो प्रयत्न आमचो सफल जावचो असो म्हाजी स्वता इच्छा आसा। आणि म्हाका निश्चितपणे खात्री आसा ज्या प्रमाणे व्हॉलंटियर्स काम करता, ज्या प्रमाणे आमकां आर्थीक सहाय्य करता म्हणजे केवळ काणकोणचेच न्ही गोंयभरांतले लोक आसा त्या लोकांच्या भरोश्यार चल्ले आसा आणि अशाच प्रकारे तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें। आणि सगळ्या कडे परत एकदा निवेदन करता की आमकां ह्या आमचें स्लोगन आसा 1 रुपया म्हणजे किमान 1 रुपया आमकां दिवचो आणि फिजिकली काम करपा खातीर येवचें हो आमचो नारो आसा। आणि त्यामुळे हांव सबंद गोंयभरच्या आमच्या भावाक भयणी करता ह्या श्रमदान कन्सेप्टाच्या की हांगा श्रमदान वॉरियर ह्या कन्सेप्टाक तुमी जोडले वचचे। आमी केवळ काणकोणच करता अशें ना, काणकोण भायर सुद्दां आमी काम सुरवात केल्लें आसा की मोठ्या प्रमाणान जें काम आसा तें फुडल्या काळान आमचें आसा न्ही की केपें, सांगें, काणकोण, त्रियोळ ह्या भागांतल्यान सुरू जातलें आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशें अपेल करता हांव।